हांगासर मांद्रे गांवांत मोगो पक्षाचे ज्येष्ठ नेते आमचे श्रीधर मांद्रेकर सर, तसेच हांगासर अमृत आगारवाडेकर, दयानंद मांद्रेकर सर, इतर आमच्या मांद्रे गांवचे जे ज्येष्ठ नागरिक जे भाऊप्रेमी म्हणटा आमी ताका, तर आयच्या दिसा आयच्या ह्या पवित्र दिसा म्हणटा तशें की भाऊसाहेब बांदोडकरान जे गोंयांक लागून कितले अथक परिश्रम घेतल्यात ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. आमी प्रत्येक भाशणांनी प्रत्येक कार्यक्रमांनी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें नांव घेतात. वेळोवेळी खंयचो सरकारी कार्यक्रम आसो किंवा प्रायवेट कार्यक्रम आसो, की गोंय राज्याचे पयले भाग्य विधाता म्हणटा आमी ताका आनी पयले मुख्यमंत्री जे कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकर हेंचे आमी नांव घेता, मोठमोठी भाशणां करता. ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान प्रत्येक गांवोगावी जी स्कुलां निर्माण केल्या, मराठी शाळा निर्माण केल्यात, प्रत्येक घरापर्यंत प्रत्येक गांवापर्यंत जोडपाक पावपाक रस्ते निर्माण केले. आयज खरोखरच आमकां आमी 2026 आसा, जी भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या प्रयत्नान कल्पनेन जे कितें गोश्टी तेंच्यांनी आखयल्ले की गोंय हें बरें उरचें, गोंय हे शेतकरी हे बरे उरचे, गोंयाची जे आमचे तरणाटे आहा बरें शिक्षण घेवचे. सो त्याच पद्दतीन तेंच्यांनी शिक्षणाक लागून प्राधान्य दिलो, खेळाक लागून प्राधान्य दिलो, शेतकारांक लागून प्राधान्य दिलो. सो म्हाका दिसता आयज आमी हे 2026 जे घडणूक जाता हांगासर खुबश्यो गोश्टी जातात, मागीर शेती लागून आसूं किंवा इतर गोश्टी आसूं, प्रत्येक गोश्टीक लागून आमच्या ह्या गोंयकारांक आयज आमकां आंदोलनां करचीं पडटात. सो म्हाका दिसता हे अशे विचार जर भाऊसाहेब बांदोडकरांचे घेवन जर येणारो जो सरकार किंवा जो सरकार जर फुडें सरा तर निश्चित रित्या आमच्या पूर्ण गोंयकारांक हेचो फायदो जावंक शकता. आमी म्हणटा कसेल त्याची जमीन, जो कूळ कायदो आसा, मुणकार कायदो आसा, आयज कितली तरी वर्सां आमी पळयता की हे जे खटले आसात. आयज आमच्या समोर आतां एक आमचे ज्येश्ठ जे सिंगर आसात, जे संगीत क्षेत्रांत आसात, आमचे कृष्णा नायक म्हणून, आयजूच तेंची एक मॅटर आसा जे मुणकारीलचो मॅटर आसा. जाल्यार ह्या केसीक लागून आयज गेली ते कितली तरी वर्सां मुणकाराचो जे ऑर्डर घेवपाक लागून ते तळमळटात. आयज 1972 पयलीं पासून ते हांगासर मुणकार म्हणून आसात. भाटकार मागीर तेजो कोणूय आसूं, जो भाऊसाहेब बांदोडकरान जो कायदो घातलेलो आसा त्या कायद्याची अजून पर्यंत जी अंमलबजावणी म्हणटा तशी जे कायदो आज पर्यंत तांकां न्याय मेळना. कारण हो जो कायदो 1972-71 जेन्ना सर्वेच्या टायमार जेन्ना तेचें नांव लागलां जाल्यार आयज खंयच ताका कायदो न्याय मेळना. आयज कोर्टाची पायरी ताका म्हयन्याच्या म्हयन्या 2-2 तारखे मारचे पडटात. तो होच आमचो हो मुणकार कायदो. कुळांक लागून आयज कितले तरी केशी आमचे आसात ते पेंडींग आसात. प्रत्येक जर तुमी मामलेदार कचेरीन जर पळोवपाक गेल्यार जाल्यार कुळाचे केशी कितली वर्सां पेंडींग आसा, तांकांय बी न्याय मेळना. सो खऱ्या अर्थान जर भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे आमी आदर्श पुरूश, जे आमचे भाग्य विधाता म्हणटा, जाल्यार ह्या शेतकारांक ह्या मुणकारांक जेन्ना आमी न्याय दितले तेन्नाच आमी भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे नांव आमी आमच्या मुखान घेवंक शकता. नाजाल्यार तेंचे जे जयंती निमित्त किंवा पुण्यतिथी निमित्त जेन्ना आमी आतां मोठमोठी भाशणां करता ताका कांयच अर्थ ना. जशें आतां आमी आगारवाडेकर सर हेंच्यांनी म्हटलां तशें जो मुळान जो आमचो सरकार आसलेलो, जो सुरवातीक मोगो पक्षाचो, आयज खऱ्या अर्थान गोंयांक आमकां स्थानीक पक्षाची गरज आसा. स्थानीक जो पक्ष आसा तोच ठरोवंक शकता की गोंय कशें आसचें, गोंय कशें आसलें आनी गोंय फुडें कशें आसतलें. आमी जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट, सेंट्रल पार्टी जेन्ना आमी गोंयांत हाडटा जेन्ना तांकां सेंट्रलाक जे कितें गोश्टी जाय पळय तेच हांगा घडटा. सो आयज बारीक जर विचार करीत गोंयकारांनी, जे आमचे नीज गोंयकार आसात तेंच्यांनी बारीक साणून विचार करपाची गरज आसा. जे स्थानीक पक्ष आसा, जो ह्या मातींतलो पक्ष आसा, तो मागीर खंयचोय आसो, त्या पक्षाक धरून रावपाची आमकां गरज आसा. जसो आमचो भाग्य विधाता, जो पयलो मूळ गोंय राज्याचो पयलो भाग्य विधातो आमचो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर जो मोगो पक्षान आसा आनी तो ह्या मातींतलो पक्ष आसा, तशेंच अशे जायते पक्ष आसात. ह्या पक्षान म्हाका दिसता भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे विचार आसात, जे शेतकऱ्यांक आसो, जे शिक्षण खात्यान आसो किंवा इतर गोश्टी आसो, जे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे विचार घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. आमी वेळोवेळी आमी भाशणां करता की भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या अशे गोश्टी केल्ले, तशे गोश्टी केल्ले, पण ते आमी फुडें घेवन वयतात वो ना हेचो सुद्दां विचार करपाची गरज आसा. सो आयच्या ह्या शुभ दिनी हांव
मागता, आमच्या सरकाराकूय मागता, तशेंच आमच्या ह्या भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे प्रेमी आसा तेंच्यांनी विचार करचो जे फाटल्या 30-40 वर्सां पयलीं गोंय कशें आसलें आनी आतां गोंय कशें आसा आनी ते जर गोंय कशें हाडपाक जाय परत आसा त्या स्थितींत जाल्यार योग्य तो विचार करचो आनी ह्या येणाऱ्या ज्यो 2027 त्याच पद्दतीने लोकांनी फुडें सरोन हे गोंय आमचें कशें उरतलें त्या पद्दतीन विचार करून फुडें डिसिजन घेवचें. धन्यवाद. चलो चलो नमस्कार. भाऊसाहेबांच्या आज 12 मार्च ही भाऊंचो जन्मदीस आणि 1961 साली गोवा स्वतंत्र झाल्यानंतर भाऊसाहेब गोव्याचो पहिलो मुख्यमंत्री झालो आणि भाऊसाहेब मुख्यमंत्री झाल्यानंतर भाऊसाहेबाचो एकच विचार होतो की बहुजन जो समाज आज कितपत पडलेलो असा तो बहुजन समाज कसो फुडें हाडूचो हेच्यासाठी भाऊचो प्रयत्न होतो. बहुजन समाजाची जे भुरगे असत ते शिकांक जाय, बरे मोठे जावंक जाय हेच्यासाठी भाऊचो प्रयत्न जालो. वाड्या वाड्यार प्राथमीक शाळा सुरू केल्यो, जमनीचो हक्क मेळच्यासाठी कुळ मुणकार कायदो केलो, सगळीकडे गोव्यात कॉलेजां उगडली. कॉलेजां उगडल्यानंतर कॉलेजातून शिकल्यानंतर तांकां नोकऱ्यो मेळूंक जायो हेच्यासाठी भाऊसाहेब बांदोडकरान कारखाने सुरू केले. यमात फॅक्टरी म्हणा, सिबा कायकी म्हणा, खत कारखानो म्हणा, असे निरनिराळे फॅक्टरी सुरू केल्यो आणि त्यामुळे हजारो आमच्या युवकांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो. त्याचप्रमाणे अंजुना धरण तसाच दक्षिणेच्या लोकांक पाणी मेळच्यासाठी साळावली धरण सुरू केला. असो दानशूर युगपुरुष भाऊसाहेब बांदोडकर संबंध गोव्यात त्याची जयंती साजरी केली जाता. तांकां आज अभिवादन करताय आणि माझे 2 शब्द संपवले. 1973 ह्या 3 सार्वत्रिक निवडणुकांनी भाऊसाहेबांच्या महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक बहुमतान गोमंतक्यांनी निवडून दिलो आणि त्यांच्या पक्षाचे ब्रीदवाक्यच असले बहुजन हिताय बहुजन सुखाय. बहुजनांच्या हितासाठी त्यांच्यानी आपले जीवन कार्य पणांक लायले, संपयले अशें सुद्दां म्हणपाक हरकत ना. श्री अमृत आकारवाडेकर हांकां विनंती करता ताणें हे वेळार आमकां आपलो संदेश दिवचो. गोंयचे पहिले मुख्यमंत्री हे सगळ्या गोंयकारांक ज्ञात आहा. पूण त्यांच्या आंगांच्यो ज्यो कला पळय गूड क्वॉलिटीज आसल्यो त्यो म्हत्वाच्यो आहा. त्यो गूड क्वॉलिटीज तेंच्यो पळय आतांचे भुरगे पळय आहा तांकां ते आत्मसात जावंक जायो आनी तेंच्यांनी जे गोंय आजून मेरेन चलयल्ले 17-18 वर्साच्या वेळेर तेन्ना राज्य केल्ले तेन्ना ते म्हत्वाचे त्याच इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर आयज मेरेन गोंय आसा. जे भाऊसाहेब बांदोडकराचे विचार असले ते आत्म्यांसून असले. कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचे घर, कूळ मुणकार कायदो, कुमेरी शेती, बहुजनाचोच तेणी विचार केल्लो. बहुजन हिताय बहुजन सुखाय हे संकल्पना आसली आणि ह्या एकाच वाक्याचेर बहुजन हिताय बहुजन सुखाय म्हणजे सगळ्या गोंयकारांक दिसतालो की आमचो पक्ष महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आमचो गोरगरिबांचो पक्ष आणि त्या संकल्पनेचेरूच महाराष्ट्रवादी गोमंतक हो
राज्यार येतालो आनी त्या हितूनसूनच गोंयचें राजकारण फुडें चलतालें. आनी आयज मेरेन तो विचार जे कार्यकर्ते आसात गोंयांत स्थिर आहात अजून मेरेन तो विचार हालोवंक दिवंक ना आनी ते घेवन बसल्यात. तो विचार फुडें येतलो ह्या बद्दल दुबावूच ना. परत राज्य गोंय महाराष्ट्र येतले. टायम कितको वयतलो ते आमी सांगूं शकना. जशें रात सोंपल्या उपरांत दीस येता, दीस सोंपल्या उपरांत रात येता, तशें तर म्हणून विचार हो म्हत्वाचो. विचार हो केन्ना मरना. मनीस मरता. म्हाज्या सारकेलो मनीस भुरगो महाराष्ट्रादी गोमंतक पक्षान मराठी हाडली आनी मराठी शिकोवंक पावलो. मराठी शिक्षणा वचून म्हाज्या सारकेलो भुरगो पोटाक लागलो. आयज म्हाजें घर यथाशक्ती जाता तशें चलयलें. आनी अशी हीच संकल्पना भाऊची आसली. गोरगरीब आहा पळय तेंची बरी घरां पावून सूख समाधान प्राप्त जावचें. ते फुडें दीस येतले. फक्त आमचो विचार जे कार्यकर्ते सांबाळून दवरल्या पळय तांकां देवान आनीक शक्ती दिवची. सगळ्या देव देवता कडेन हांव मागता की भाऊ साहेबाचे विचार आसले ते विचार धरपाचे आत्मसात केले आहात तेंच्या म्हणून ते टिकोवन धरपाचे शक्ती देवान तांकां दिवची. आमचे दीस बरे येतले आनी बहुजन हिताय बहुजन सुखाय परत राज्य येतले त्या बद्दल दुबावना. हांव तुमकां सगळ्यांक जे पळय कार्यकर्ते हांगा करतात तितून श्री भावीचो प्रामुख्यान वांटो आसा. बाकीचे सगळे येतात. प्रत्येक फावटी भाऊक ते देव मानतात. देव मानताचें कारण कितें? जो पळय सगळ्यांक पावता, सगळ्यांचो बरो विचार करता, गोर गरिबांचो प्रामुख्यान विचार करता, ते काळजांसून केन्ना वचत ना, वचोंकूच शकना. आनी आयचे काळान गोंयचे लोक थंयच उरले मत घालतले. आनी गोंया भायले आमचेच भावते आख्खे इंडिया म्हणजे आमचो देश सारको. कॉन्स्टिट्यूशन इज दी सुप्रीम पावर, सुप्रीम लॉ. तेचेरूच इंडिया चलता. तितून गोंय बी एक स्टेट चलता. पूण त्या गोंयांच्या स्टेटीच्या मनशांक हांव ताकद मागता की भाऊचे विचार आसले पळय ते तशेंच तेंच्या आंगान तेंणी दवरपे आनी ते आत्मसात करूनच फुडें वयचे. धन्यवाद. आणि त्या निमित्तान भाऊसाहेबांच्या समाधी कडेन या पुण्यस्थळाचेर आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे हांगा एकत्रीत जमलेले आसा भाऊसाहेबांक श्रद्धांजली दिवपाक. खूब अभिमान आसा आमकां स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरांचो. सुंदर गोंयचें स्वप्न तांकां पडलेलें आनी गोंयचो सर्वांगीण विकास त्यांच्या हस्ते जालो. गोंय खऱ्या अर्थान सुंदर जालें आनी त्या निमित्तान हे एकमेव मुख्यमंत्री आमच्या गोवा राज्याचे ज्यांची पुण्यतिथी आणि जयंती आवर्जून गोंयभर साजरी जाता. आमचे कडेन आज हांगा अनेक मान्यवर उपस्थित आसात. आमचे माजी झेडपी आदरणीय श्री श्रीधर बाबा हांगा पुढाकार घेतात. प्रत्येक कार्यक्रमाचो ते हांगा आसात. श्री अमृत आगरवाडेकर शिवोलीच्या प्रत्येक कार्यक्रमांक हांगा पावतात. श्री सुदीप कोरगांवकर हे आसात. मुद्दाम आवर्जून हांगा ते येयल्ले आसात. आणि इतर सगळ्या मान्यवरांचे सुर्या शेटगांवकर मोरजी सगळ्यांचे हांव मनापासून स्वागत करता. तसेच आमचे पत्रकार मित्र श्री निवृत्ती शिरोडकर, चंद्रहास दाबोलकर हेंचेय मनापासून स्वागत मागता. ह्या वेळार आमचे कोरगांवचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते मंगो पक्षाचे श्री सुदीप कोरगांवकर हेंचे कडेन ह्या वेळार तेंच्यांनी आमकां संदेश दिवचो. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.